नमस्कार, तुम्ही पुन्हा सरकार मित्र मीडिया तुमका समेस्तांक स्वागत. छत्तीसगड सिस्टरांक कैद करून वेल्ल्या उपरांत जाल्ल्यो वाडवळी बहुस इंटरेस्टिंग आसा. मीडिया मुखार हिरो पण दाखोवंक गेल्ल्या बजरंग दळाक आता एक व्हड मार पडला. कुछ नहीं, अब अपने अपने घर जाएंगे हम नारा लगा के, हमारी जीत है. सगळी गजाल समजूनच्या पहिले हे दौड कितें जाला हाचे विशीं क्विक अपडेट दिता. सिस्टरांक अजून बेल जावंक ना कित्याक? ही गजाल केरळ बीजेपी आणि छत्तीसगड बीजेपीकारां मदेंच गिळूंक जायनासली उणी जावन गळ्यांत शिरकल्या कित्याक? छत्तीसगडांत नीज गंभीर समस्या कसलो आसा हें कळोवंक व्हिडिओ अखेर पर्यंत पळया. एक गजाली आसा तश्यो तुमच्या मुखार सोडून वेता. कुछ नहीं, अब अपने अपने घर जाएंगे हम नारा लगा के, हमारी जीत है. जुलै 25 तारखेर दोगां मल्याळी सिस्टरांक दुर्गा रेल्वे स्टेशनांत सोलियो आणि एका सल्या संगी आसचे बजरंग दळाच्यांनी पळयले आणि कांय विचार कळीत नासतना तांचेर मनशा तस्करी म्हळ्यार सोर्या मनशांक साक्षूंचे आणि मतांतराचे शीद आरोप लायले. पोलिसांनी सिस्टरांक कैद केले. थळी कोर्टीर ही केस आपणाक आपणूंक जायना देखून येन्नाय कोर्टीक वचचे म्हळे अशे 15 दीस सिस्टरांक बेल जायना म्हूण कथित जाले. तांकां आतां जेलाक घाला. हिंदू समाज की जीत है, बहुत बड़ी खुशी की बात है. आज हिंदू समाज जीत गया. अभी आप लोग की क्या तैयारी होगी? कुछ नहीं, अब अपने अपने घर जाएंगे हम नारा लगा के, हमारी जीत है. निर्णय ये निकल के आया है कि बेल यहाँ से निरस्त कर दी गई है क्योंकि इनको स्वर्णाधिकार नहीं था. उसका ट्रायल चलेगा एनआई कोर्ट में. एनआई कोर्ट बिलासपुर में है. तो माननीय न्यायालय ने उन्हें आदेशित किया आरोपीगण को कि वो वहाँ जाएं, वहाँ उनका बेल एप्लीकेशन लगा. आता देशभर किती रिएक्शन? केरळचे 5 संसद उठावटी सिस्टरांक खुद्द मेळोवंक जेलात गेले पण जेलाधिकारीन तांकां त्या दिसा रीग दिवंक जायना, दुसऱ्या दिसा येया म्हळे. तमाशा इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि देखिए सांसद है, संवैधानिक पद पे है, लोकसभा की कार्रवाई छोड़ के आए हैं, तो कहीं ना कहीं जेल प्रशासन को उनको अंदर आने देना था. पूर्व परवानगी नसताना ते संसद इतले पॉइंट करवेतात गे म्हणले सवाल. आज 2 नन को बचाने के लिए केरल के 5 सांसद आते हैं. एक सोच का विषय है. दुसरे रिएक्शन छत्तीसगडाच्या एक लहान जिल्ह्यात पेटलो उजो केरळाक मागीर पार्लिमेंटाक सैत्रिकला. काँग्रेस आणि हेर केरळाच्या थळी पार्टींनी पार्लिमेंटा भायर प्रतिभटन केला. तिसरे रिएक्शन आता निजायकी हांगा लागून आयिल्ले केरळ बीजेपी वर्सेस छत्तीसगड बीजेपी. केरळांत बीजेपीक हुंसो मनीस ना, तांकां कशेपणी कर्ण क्रिस्तावांक लागीं जावंक जाय हो एक बरो अवकाश देखून सिस्टरांक तुर्तान सोडी घे म्हणून छत्तीसगड बीजेपी सरकारा लागीं केरळाची बीजेपी विसारते आसा. पूण तेंचे बीजेपी आडाळते तुम्ही तोंड दांपून बसा म्हणून खडाखड सांगते आसा. आता मुरली गजाल कित्याक छत्तीसगड मुखेलमंत्री पोलिसांनी आणि बजरंग दळान केल्लें काम समर्थन करता हें समजचें जाल्यार बजरंग दळान केल्लो पयलो आरोप आणि सरकारान मुखार दवरलो आरोप खंयचो म्हूण समजचें. तांणी सांगलें ही सिस्टरां ह्या चलयांक गुप्ती साक्षीतात. ह्युमन ट्रॅफिकिंग, मनशा तस्करी म्हळ्यार हे एक माफिया येदोळूच छत्तीसगड सरकाराक आणि पोलिसांक तकलीफ पडापडाचें जाला. ये मामला ह्यूमन ट्रैफिकिंग से संबंधित है. ह्यूमन ट्रैफिकिंग की जो BNS की धारा है 143. वहाँ बैठाया गया, पूछताछ किया गया तो बच्चियों को पता ही नहीं कि हम कहाँ जा रहे हैं. मानव तस्करी और धर्मांतरण का बहुत बड़ा खेल चल रहा है. छत्तीसगडाचे सुरचुजा, खोब्रा, जासपूर, कोरिया आणि रायगड जिल्हे येदोळस असले माफियाक नोटोरियस जावन आसा. चेडवांक वा स्त्रियांक शहरांनी काम दिवची आशा लागून व्हरून तांकां वेश्या घरांनी भरती करचे माफिया व्यापक जावन आसा. सरकारान आणि पोलिसांनी ह्या विशीं चड कांय केल्लें ना. चिंतून पळया, एका सर्वे प्रकार आणि थळी मीडियाच्या रिपोर्टा प्रकार फाटल्या 8 वर्सांनी 20,000 चलयां छत्तीसगडाच्या वेगवेगळ्या जिल्ह्यांत मायाक जाल्या. बहुत समय से छत्तीसगढ़ में, खास तौर पर छत्तीसगढ़ में आदिवासी महिलाएं गायब हो रही हैं जिनके बारे में कोई जानकारी नहीं हुई. तांकां मुंबई, बेंगळूर, दिल्ली, चेन्नई वरती आसात. ह्या वर्सा भितर 20 चेडवां जासपूर जिल्ह्यांत पयस जाल्यात. कामाक गेल्यात म्हूण घरची म्हणटात पूण तांतूं थोडी गेल्या उपरांत तांचो पत्तोच ना. येदोळ रजिस्टर जाल्ल्यो केसी फकत 50, बाकीच्यांनी कंप्लेंट सहित दिवंक ना. अशें आसता जिल्ह्यांत सरकाराचेर लोकांचो आक्रोश दिसान दीस वाडला. पोलिसांचेर दबाव पडटे आसा. पूण येदोळ तळी लोकां मुखार त्रस्त जावच्या ह्या माफियाक कैद करूंक पोलिसांनी कांय केल्लें दिसना. असले वेळा हांकां इजी टार्गेट जाल्लें सिस्टरां. पोलिसांनी निगा दवरचे जाल्ले कडेन बजरंग दळाच्या मुखार सोडून पोलीस तांचे कुमकेक रावता आणि सरकार हे समर्थन करता. कुछ नहीं, अब अपने अपने घर जाएंगे हम नारा लगा के, हमारी जीत है. Not bad, not bad. Now you. इतले जाताना सिस्टरा सांगाता गेल्ल्या त्या चलयांचे धैर्य सक्तांनी आज वाखणूंक फावो. कित्याक म्हळ्यार आतां आयिल्ले खबरे प्रकार 3 चेडवां वेगवेगळ्या क्रिस्तांव पंगडाचेंच. ती क्रिस्तांवां जावन 10 वर्सां जाल्या आणि क्रिस्तांव जावंक तांणी स्पश्ट इरादोय सांगला.
कमलेश्वरी ने बताया कि उनका परिवार 10 साल पहले ही क्रिश्चियन धर्म को अपना चुका है। उनके परिवार में 5 बहन और माता पिता हैं, जिनमें से 3 बहन की शादी हो चुकी है और सभी ने क्रिश्चियन धर्म अपना लिया है। या सगळ्या प्रकरणात असले एक सलिये माध्यमांका दिले संदर्शन आता बजरंग दळाक पोलिसांक आणि सरकाराक मुस्काराक मारले बरी जाणा। त्या चेडवाक हॅट्स ऑफ म्हणाजे ह्या चेडवाक हॅट्स ऑफ म्हणाजे कारण हाचे उपरांत ताचेर आणि ताच्या घरच्यांचेर हल्लो जावची साध्यता आसा। कित्याक येदोळ विविध रितीन क्रिस्तावांक तांचे इतल्याक आसोंक सोडिनासतना काम दिनासतना मोर्न पुरोंक सोडिनासतना गांवांत आक्वान करून विविध रितीन हिंडसून आक्रमण करून आसच्या त्या गांवांत त्या चेडवान सत रुकल धरले निजायकी ताचें धैर्य म्हणाजे। हम लोग को मारे सर और ज़बरदस्ती बुलवा रहे थे कि आप लोग ज़बरदस्ती यहाँ लाए हैं बोल के ज़्यादा डराया धमकाया गया सर। और थोड़ा सा हाइट में छोटी थी तो उसको और ज़्यादा सर डराया गया सर। नहीं सर, ये सब झूठ है सर। हम लोग अपनी मर्जी से अपनी माता पिता की मर्जी से जा रहे थे। नहीं सर, ये सब झूठ है सर। हम लोग अपनी मर्जी से अपनी माता पिता की मर्जी से जा रहे थे। हम लोग को मारे सर और ज़बरदस्ती बुलवा रहे थे कि आप लोग ज़बरदस्ती यहाँ लाए हैं बोल के। तांकां धर्म सोडणो क्रिस्तांव करूंक व्हरतात म्हणली गजाल हांतू फोट म्हण साबीत जाता। ऑलरेडी क्रिस्तांव जावन आसल्यान परतून क्रिस्तांव करचें कशें अशें कसलेय भेन आसतना आपूण हे क्रिस्तांव आमचे थंय जबरदस्ती केल्या सिस्टरांचो पात्र कांय ना म्हण तिनच सांगता तर हांची साक्ष पुलीस आनी कोर्ट बांदून घेवंक तयार आसा गी। हांची माफी मागूंक बजरंग दळ आनी सरकार तयार आसा गी। जाल्ली लुकसाण भरती करूंक कोण तयार आसा। आनी उरली गजाल ह्युमन ट्रॅफिकिंग सिस्टरांचे केसींत हेय कितले फोट म्हण तुमीच आयका। वहाँ कहाँ जा रहे थे आपको? आगरा जा रहे थे सर। आगरा क्या करने जा रहे थे? बस सिस्टर लोग के खाना बनाने और वहाँ देख रेख करने में मरीजों वहाँ के अस्पताल जी। आता सिस्टरांक NIA कुर्तीक हाजीर करून बेल मेळोवंक सहित 15 दीस लागतात म्हणले खुशेन बजरंग दळ आसा। अशें आसतना ह्या चेडवान दिल्ली परगट तरान दिल्ली ही साक्ष तांकां पावना तर आनीकय सिस्टरांक जेल कित्याक अशें करून सरकार कोणाचे गुलाम म्हूण साबीत करते आसा। अधिक प्रमाणाचे टॅक्स दक्षिण भारतांत घेवन छत्तीसगड तसल्या राज्यांक दिवचे अधिक प्रमाणाचे टॅक्स दक्षिण भारतांत घेवन छत्तीसगढ़ तसल्या राज्यांक दिवचे असलो हंकार आणि बेजवाबदारी दाखोवंक। क्या कहीं पर भी किसी ने भी कितने जगह पर हमारे बजरंगी भाई जाकर अटैक किए, ठीक है, पुलिस आई है और उन पर जो है कार्रवाई किया गया है, तो कहीं पर भी इस दरमियान कहीं पर भी कोई किसी ने कहा है कि हाँ मेरे को इस पादरी ने जबरदस्ती बुलाकर यहाँ पर लाकर बिठाया। जिन को पीड़ित किया गया है, मुझे लगता है नन को तो तुरंत जेल से बाहर होना चाहिए और उनको अपने वापस उनके राज्य सुरक्षित तौर पर भेजा जाना चाहिए। ये राज्य के अंदर हर संडे के दिन के बाद हम देख रहे हैं कि लगातार ईसाई समुदाय किसी धर्म को लेकर के अल्पसंख्यकों पर जो अटैक हो रहा है, ये इमीडिएटली रुकना चाहिए।